बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो आम्ही पास्कांच्या सातोळ्यांत आसांव. गेल्या त्या आयतारा आम्ही जेजूच्या जिवंतपणाचें फेस्त आचरण केलें. जिवंत जेजू आमचे संगी जियेता, ताच्या मोगान तो आमकां रावंक आपोवणें दिवन आसा. आतां आमी हें आराधन करता आसतना जेजू आमचे समोर ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आमच्या काळजा मनांत येतलो आनी आमकां तो दादोस करतलो. त्या सोम्याक आमी आमच्या जिवनांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत स्वागत करया आनी गावया गायन तूं म्हजो आसरो आमच्या गायन बुकांत A16 पेज नंबर 27. तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी खाटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घटाय, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. सोम्या आमचे पासत तूं कुर्सार मेलोय आनी देवान तुका जिवंत उठयलो. आमच्या सल्वासां पासत आमकां बरेपण हाडच्या पासत, आमकां सोडवण हाडच्या पासत, सुकून गेल्ले आमकां बाचावी हाडच्या पासत
एकच उद्देशान तूं ह्या संवसारांत आयिल्लो सोम्या आमकां जिवीत दिवंक बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवंक आनी तुवें सांगिल्लें आसा हांव आसा तुमचे संगी संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमकां हांव केदींच सांडिना कित्याक हांव तुमचो मोग करता तुमचे पासत हांव कुर्सार मेलो तुमकां सोडवून हाडच्या पासत तुमकां बाचावी हाडच्या पासत हांव जावन आसा बरो गवळी हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवनपण हांव जावन आसा खरी दाखवाल म्हणटाय सोम्या जो कोण म्हजो पाटलाव करता म्हज्या वाटेन चलता म्हज्या वेंगेन जियेता ताका ससनाचें जिवीत लाभता हांव जावन आसा जिवंत देव खरो देव एकच देव सोम्या हे आमच्या काळजांत हे आमच्या सगळ्या जिवनांत आमचें जीवन परिवर्तन कर तुज्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी हे आमच्या कुटुंबांनी जायते प्रॉब्लेम्स आसात कश्ट संकश्ट आसात खंय वचचें म्हूण आमकां कळना तूं म्हणटाय येया म्हजे सरशीन तुमी समेस्त कश्टांत येयल्यानो वजन ववयतेल्यानो पिडे शिडेन तूं वळवळतेल्यानो हांव तुमकां बरेंपण दितां सोडवण दितां तुमी आशिल्लें सगळें हांव दिवंक आयतो आसा आमकां बुजवण दी तुज्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां आदार दी तूं जावन आसा आमचो देव आमचो गवळी तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदा तूं म्हजी गुपीत सुवात तूं म्हजो देव तूं म्हजो गवळी सोम्या तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदा तूं म्हाका बुजयताय हर एका घडये तूं म्हजी गुपीत सुवात तूं म्हजी गुपीत सुवात तूं म्हजो देव तुलसो जावन आसाय म्हजो देव सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांव तुजे समकड दिंबयेर पडला तुजो आदार म्हाका जाय तुजी बुजावण म्हाका जाय तुजी सकत म्हाका जाय भावार्थान म्हाका घट कर म्हज्या पातयेन म्हाका तिरासन दी जेदवां हांव बरवसो सांडटा जेदवां ह्या संवसाराच्या संगतीक हांव लोब्दो न्हू तुजे हांव पयस वेता तुज्या वेंगेन तूं आमकां आराय सोम्या खाकुळट आमची कर सोम्या खाकुळट आमची कर खाकुळ कर सगळ्या मनशा कुळाची
खाकुलकर आमच्या कुटुंबांची तूं जैतेवंत देव जावन आसाय. संवसाराच्या सर संगती वयर तुवें जैत वेलाय आनी आज तूं म्हणटाय टेक मी लॉर्ड. सोम्या म्हाका घे, तुज्या वेंगेन तूं म्हाका घे, तुज्या पांयां तळा तूं म्हाका घे. म्हाका मोड न्हू, म्हाका नितळ निर्मळ कर. नव्यान म्हजें जिवीत रुपीत कर. जशें तूं मेलोय आनी जिवन जालोय, नवें स्वरूप तुवें घेतलंय आनी आज तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसोवन आमची राजवटकी चलोवन आसाय. आमकां नितळ निर्मळ कर, शुद्ध कर, आमकां खालतो बळो कर, विधेय आमकां कर. संवसाराच्या वडण्यांत आमकां पयस कर. मनशां सैमाची जाल्ली आमी तुजे तावन सबारपटी पयस वेता. तुजो मोग आमी तिरस्कार करता. पूण सोम्या तूं आमकां सर्वांक तुज्या मोगाच्या वेंगेंत हारयताय. संतोश आमकां दिताय, दादोसकाय तूं आमकां दिताय. आमी हर एकल्यांनी तुज्या मोगांत जियेचय. केदींकच तुका सांडी नजो म्हणून तूं अपेक्षिताय. सोम्या हे आमच्या काळजांत, हे आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, हे आमच्या कुटुंबांत सगळ्या मनशा कुळा थंय येवन तुजें रास्त चलोवन व्हर. प्रत्येक जावन सोम्या आमच्या देशांत वेगीनच येलिसांव आसा. हे येलिसांव बऱ्या रितीन जायशें तुज्या पवित्र आत्म्याक तूं धाड. हर एका मनशाची काळजां मनां तूं नितळ निर्मळ कर. उजवाडान तूं भर. बरे फुडारी विंचून काडूंक, बरो सरकार आमकां दिवंक तूं कृपा दी. जर तर आमी तुजे तावन पयस केला आमची खाकूत कर. तुजे बोक्सांनी तूं आमकां दी. कित्याक तूं जावन आसाय एकच देव, तुजे भायर दुसरो कोणूच ना. जैतेवंत देव तूं जावन आसाय. संवसाराच्या सर वडण्या वयर सक्ते वयर तुवें जैत वेलाय आनी त्या जैतांत तुवें आमकांय भागीदार केलाय. आमच्या काळजा मनांत आसची सर तरेची खावजेनी बेंबिरांत एकसुरपण, निराशपण, आमची पिडाशिरा सगळी आमी तुका समर्पण करता. कित्याक तुका असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना सोम्या. आमच्या गायन बुकांत हांव आमी गावया गायन आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. ये 22 पेज नंबर 31. हें गायन गायता आसतना मोगाच्या न्हू आमची सर मागणी, आमची तेसावां, आमचे सर इरादे, आमचे उणेपण, आमचे पातकी सैम सगळे आमी जेजूच्या पांयां तळा समर्पण करया. ताचेर आमी नदर दवरया. तो आमकां पळयता, आमचे लागीं उलयता, आमच्या काळजांत येवन रावंक तो आशेता. त्या सोम्याक आमी आराधन करया, दिन वाचुया, ताची स्तुती आमी गावया. जैतेवंत देव तो जावन आसा.
सर पातकां वयर आमच्या उण्यापणा वयर जैतेवन जाल्लो देव सोम्या हे आमच्या काळजांत हे आमच्या वैयक्तीक जिवनांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या युवा जनांतय आमच्या भुरग्यां बाळांतय आमच्या प्रायस्तांतय पिडेस्तांतय आर्थीक परिस्थितींत वळवळच्या सर्वांतय बरें काम नासतना बरो आदाय नासतना वळवळच्या सर लोकांतय तूं येवन तुजें रास कर आमची काळजां मना उजवाडाय बरवशान तूं आमकां बर गव्यान गायन आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता भक्तीन मना कालत्या काळजान करता तुका नामान भक्तीन मना कालत्या काळजान करता तुका नामान करता तुका सोम्या जिविताचो उंडो तूं जावन आसाय आमकां मोगाचो तूं जावन आसाय आमच्या आत्म्याचें ग्रास तूं जावन येताय आत्मीक खाण तूं जावन येताय देदेस्पर जाल्ल्या काळजांक तूं नव्यान रुपीत करताय बरवशान तूं आमकां थीर करताय कश्ट संकश्ट येत आसतना ते कशें फुडें करचें म्हणलें तूं आमकां दाखोवन दिताय देवा तें विधेय जावन चलोवंक कलते बळे जावन चलोवंक तूं आमकां आदार दिताय तुजो सांगात आमी निरंतर आशेत हांव तुजी कृपा आमकां जाय सोम्या तुझे बॉक्सन हे विशेष तरेन आमकां जाय कित्याक आमी पातकी सैमाचे तुवें कुर्सार म्हणून आमकां सोडयलां तरी सबारपोटी आमी तुज्या मोगात हांव पयस सरता सोम्या आमचे संगी सदांच राव काकुळट आमची कर सोम्या तुजे बॉक्साने तूं आमकां दी नवेसांव आमकां दी धैर्यान तूं आमकां बर घटायेन तूं आमकां बर तुज्या सक्तेन तूं आमकां बर तुजो संतोष दादोसकाय तुजी तृप्ती सगळी तूं आमकां फावो कर जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो घास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुका सांगात आशेता तुजे कृपा लालयता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेकता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका नामान भक्तीन मनान कालत्या काळजान करता तुका नामान
सोम्या तूं संवसाराचो उजवाड जावन आसाय आमच्या काळजा मनांतलो काळोख तूं धांवडायताय पातकाचो काळोख तूं धांवडायताय आमचे सर उणेपण तूं नाश करताय तुझे समाधान तूं आमकां दिताय शांती तूं आमकां दिताय सदांच तुका आमी मेळोंक आशेत हांव जशें मोरी मगदलेनान तुझ्या पुनर्जीवनपणा दिसा तुका मुखामुखी पळयलें तुझी आशिर्वादां तिणें आपणायलीं आनी तुजी एक साक्षी जावन ती संवसाराक गेली तशेंच सोम्या तुजे मुखामोल तूं आमकां दाखय धैर्यान तूं आमकां बर जशें तुज्या शिसांनी तुका मेळिल्ल्या वेळार जिवंत जेजूक मेळिल्ल्या वेळार ते धैर्यान भरले आनी तुजी बरी खबर सर्वांक तांणी परगट केली बियान ते वयल्या कुडांत लिपोन रावल्ले तक्षण भायर वचून तूं जिवंत जालाय खरोच हजर आसाय म्हणलें सत सगळ्या मनशा कुळाक परगट करूंक लागले तशेंच सोम्या आमकांय तुज्या धैर्यान भर तुज्या गठायान तूं भर तुज्या उजवाडान तूं आमकां भर तुजी सकत तूं आमकां दी ददोसकाय तूं आमकां दी संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानाचो प्रकाश फांकोवचो तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत घालयतां तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत घालयतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेतां आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता भक्ती मना कालत्या काळजान करता तुका नामा भक्ती मना कालत्या काळजान करता तुका नामान करता तुका नामान मोगाच्यान आमच्यो सर गरजो आमची थेसांवां आमचे इरादे जेजूक आमी ह्या घडये समर्पण करया तो ताची नदर आमचेर घालून आसा ताच्या वेंगेन तो आमकां आरायता तो बरो गवळी जावन आसा आमकां जीव दिता नव्यान जिवीत दिता जर तर आमी सुकून गेल्ल्या फांट्या बरी जाल्या तर आमी जेजूच्या वेंगेंत लागीं सरया तुज्या मोगान तो आमकां आपणायता आनी आपणाकच संपूर्ण तरान आमकां दिवन ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाक आल तो आमचे समोर येवन नव्या अत्रेगान तो आमकां भरता नवो हुरूप तो आमकां दिता ताच्या उजवाडान तो आमकां भरता तो केदींकच आमकां सांडिना बरो गवळी सोम्या तूं
जरी आमकां पावोसो बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो जिविता जरी आमकां पावोसो तुझे जिविता शेतांव आत्मिकाना लालेतांव तुझे जिविता शेतांव आत्मिकानाक लालेतांव हर एक दिसा तुझे संगी सोलोका शेतांव आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता भक्तीन मनान घालत्या काळजान करतांव तुका नामान भक्तीन मनान घालत्या काळजान करतांव तुका नामान करतांव तुका नामान करतांव तुका नामान सोम्याक आमी आराधन केल्ले बरीस ताची महिमा आमी गायिल्ले बरीस मोगाच्यान आमच्यो सर गरजो आमची देसावात आमी धन्य देवाक समर्पण करया आमकां तो आयकूंक सदांच तयार आसा मागा आनी तुमकां मेळटलें बोडेया उक्तें जातलें खालत्या बळ्या खालजान कोण तो मागता विधेय जावन मागता ताका देव केदींक इन्कार करिना तुमी आमच्यो सर गरजो आतां आमी तुजे समोर दवरता आमची काकूत कर आमकां बोक्साने तूं आमकां दी सोडवण तूं आमकां दी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवनांत आनी आमच्या कुटुंबांत बादशावी तूं आमकां हाडये कित्याक तूं जिवंत जेजू जावन आसाय आमचे संगी तूं निरंतर रास करताय आमच्या काळजान तूं वस्ती करताय तुमी आमच्यो गरजो आतां आमी तुका समर्पण करता काकुळतीन ती आयकून घे आनी आमी मागिल्लें तूं आमकां फावो कर मोगाच्यानो सबार जाणांनी हांगासर तांची देसावां धाडून दिल्यान 80th बर्थडे आचरण करता कार्मेन कॅस्टेलिनो खानाजार तावनो देवाक ती अर्गामीस भेटयता जल्म दिवस आचरण करता मारिया प्रिमा मिनेजस उडुपी आयडन उडुपी तावनो सिरिल पिंटो अल्लिपदे अंजलोर तावनो 18th बर्थडे आचरण करता जॉस्टन वॉरिक पिरेरा कुलशेकर तावनो जन्म दिवस आचरण करता स्टॅनिस्लावस फर्नांडीस बायंदूर तावनो सोम्या अंचेर तुजी दराळ बेसांवां तूं वत ताणें बेटोवची ही काणीक वपून घे बरी भलायकी शांती समाधान तूं तांकां फावो कर आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या सबार जाणांनी हांगासर देवाक अर्गामीस भेटयलां ॲशोन आनी फॅमिली कॅनडा तावनो मेल्विन सिल्विया जिनेले सिसिली जियाम्मा दांतीस डिवायन मर्सीक अर्गामीस भेटयला मॅगदलिन लोबो उंद्री तावन इन्फंट जिजसाक अर्गामीस भेटयलां उंद्री तावन सेंट एंटनीक अर्गामीस भेटयलां मॅगदलिन लोबो उंद्री तावन लोबो मतायस गुप्ता आनी आवाले फॅमिलीस आनी देवाक अर्गामीस भेटयलां आनी देवाक अर्गामीस भेटयलां डेल्फिन गोम्स दामास कट्टे तावनो
सबार जाणांनी विशेष त्या सवा खातीर हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. अनिशा डिसोजा, मूड बिद्री तावनू, मडन त्यार तावनू. देवान आपणाचेर वतुल्ल्या सर बेसांवा पासत आनी परिक्षेंत बरें बरोवंक कुमो केल्ल्या पासत मीस भेटयला. विहान पिरेरा बशपे तावनू. देवाक विशेष सर्गां मीस आनी विशेष त्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. मालकम आनी ग्रीष्मा बेंगलोर तावनू. बऱ्या भलायके पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. मायकल आनी पेरमुदे तावनू. संगतस नॉर्बर्ट आनी लिना आनी सगळ्या पिंटो फॅमिली तावनू. मुल्की संगतस कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासत हांगासर सबार जाणांनी मिसाचें बलिदान भेटयलां. मरण पावल्ल्या सात आमी उगडास करता आनी देव तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हणून आमी मागता. सोल ऑफ डेनिस पिरेरा 10व्या वर्साची डेथ एनिवर्सरी बॉम्बे तावनू. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आत्म्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. अश्विन आनी फॅमिली कॅनडा तावनू. देवादीन मेरी डिसोजा गोवा. देवादीन पीटर मोंतेरो सुरतकल. देवादीन वेनान्स निखिल क्रास्टा फजीर तावनू. देवादीन कोसेसांव फेर्नांडीस विक्रोली तावनू. देवादीन हेनरी आनी युनिस डिसोजा मंगलोर तावनू. देवादीन साल्वादोर फेर्नांडीस बाईंदूर तावनू. ह्या सर त्या सवासांगी आमची वैयक्तीक त्या सवा आमी देवाक समर्पण करया. आनी मोगाच्यानो आतां आमी दिंबयेर पडोवन त्रियेक देवाचें आशिर्वाद घेवच्याक आमकां समी आयती करया. मंदिरांत तुझ्या भितर सोरो गाता तुझी महिमा. नावार्ता की तुझी आयच्या दिसा म्हणून alleluia alleluia alleluia. पंकला प्राकस पृथ्वी देवासो. सूर्य तो आमच्या जिवानासो. मोगासो स्पिरीट काळजान भरला. सोमी आमचे मोदे येऊन रावला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजूच्या जिवंतपणाच्या त्या सातोळ्यांत आमी आसां वाचता. हर एक रितीन त्या जिवंतपण जाल्ल्या जेजूक, जिवंतपणाद्वारे नवें जिवीत दिल्ल्या जेजूक साक्ष दिवंक आयची देवस्तुती आमकां पावणें दिता. प्रत्येक रितीन अपोस्तलांच्या जिवितांत जाल्ली बदलावण, त्या परिवर्तनान कशें ते दैरादीक जावन जिवंत जेजूक प्रसार करतात. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत जेजूचो सांगात जोडोवन ते मिसांव करूंक ते धैर्यादीक जातात. हर एक रितीन मरी मागदलिनाचें जिवीत कशें जिवन जेजूक भेटोवन उल्हासाचें जाता आनी हर एक रितीन तो संतोष अपोस्तलांक दिवंक ती प्रयत्न करता. तशेंच आमी जिवन जेजूक भेटोवन
ताच्या नांवाक आनी त्या जिवंतपणाक साक्ष जावन जियोंक हर एक प्रयत्न करी जय म्हणले आयची देवस्तुती आमकां पावणे दिता. जायत्या दिशेन ह्या जिवन जेजूक साक्ष जावन आमची जिणे जियोंक सुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोर भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा कुसर्गी आनी शांती राजा ईसा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकंता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा हे पास्क परबेंत आमच्या सक्तायेक तुवें आमकां गटायचे वोकात दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं केल्याय. तर आमकां तुज्या सर्गींच्या देण्यांनी अदीक बर आनी जो संतोष संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच सर्गार संपूर्णायेन बगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रोनो जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमियांनी क्रीज केलो म्हणून इस्रायलाचें सगळें घराणें दुबाव विण जाणा जावं.
ही उतरां आयकतच तांची काळजां शेंदलेल्या बरी जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदुता लागीं तांणी अशें विचारलें, भावांनो, तर आमी कितें करीत जाय? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पाताक रडा आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचें बोगसाणें जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवं. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें, कित्याक तुमकांच म्हणून ही बसावणी केल्या. तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हणून ती केल्या, जाका सर्वेस्पर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नश्टे संततींतावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचें उतर मानून घेतलेल्याक पवित्र स्नान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच बरें. सगळीं ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर भरवसलेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तसो तांकां मरणांतली निवारता. दुखळ्याच्या काळार तांचो जीव वाटयता. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसां. तसो आमचो आदार आनी आमचें ढाळ. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी दया. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोव्या. मोरी फोंडा भायर रावून रडताली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तीर्न पळयतना धवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसोन आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये, तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी खाडन व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हणून हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये, तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेखून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका खाडन व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग,
हांव ताका व्हरून वेता. तितल्यार जेजू तिका मरये म्हणालो. ती ताचे थंय गोड म्हणाली रब्बोनी, जुदांवाच्या भाशेंत तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धर्न रावा नाका. हांव येदोळ बापा सरशीं सोडून वचोंक ना, पूण तूं तुज्या बाबा सरशीं वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग. मगदलाच्या मोरयेन वचोन आपणे सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, वावरा निमती आमची मोगाची मनशां परगांवाक वा हेर जाग्यांक वेता आसतना आमकां तांच्या सांगातपणाचो उगडास येता. आमचे संगी मोगान आसल्या आनी सर्व रितींनी आमच्या हर एका जिविताच्या चालींत मेतेर जावन आसल्या मोगाच्या मनशांचें मरण अचानक जाता आसतना आमकां दूख भोगता. तांचें रितेंपण आमच्या जिविताच्या हर एका घडये झळकाता आनी त्या चिंतपाक आमी इडें दिवन सबार पावटी बेजारायन दुखान आमची जिणी सारतांव. असल्याच चिंतपान आनी मनोभावान मरी मागदलेन आसची आमी आयच्या वांजलांच्या घडींतांत पळयतांव. हर एक रितीन जेजूक ती तिच्या जिवितांत ना म्हणल्यार बरी भोगाप जावन आसलें व्यक्त करता. त्या खातीर तो कितलो म्हत्वाचें म्हणलें दाखोवंक आनी आपल्या जिवितांत रुजू करूंक ताची निर्जीव कूड सोदून ती येता. ती तिका पळोवंक मेळना. बगार उपरांत तिच्या असहायकपणांत तिच्या बेजारायन जिवंत जेजू भेटता आनी तिचो संतोश वर्तो जाता आनी त्या संतोशांत शिसांनी वांटेली जाय म्हणल्यार त्या चिंतपान आनी जेजूच्या उतरांक आदेशाक पाळो दिवन ती शिसांक बरी खबर दिवंक वेता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत असल्या सर्व संदिग्ध परिस्थितीन बेजारायच्या चिंतनान जिवन जेजू आमकां आदार दिता आनी बोड आनी सकत दिता. ताचो सांगात बसयता आनी आमच्या मोगाच्या मनशांच्या आमच्या बेजारायच्या चिंतनांनी आनी हर एक रितीन आमच्या कश्टा संकश्टाच्या परिस्थितींत जिवंत जेजू आमकां हर एक रितीन ताच्या जिविताचें निदर्शन दिवन आमकां धैर्यादीक करता म्हणलें आयच्या वाचपा मुखांत स्पश्ट जाता. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतल्या वाचपांत पेद्रू आनी हेर शीस हर एक रितीन धैर्यान लोकांक पातकी जिणी बदलूंक जें परिवर्तन तांणी जोडुल्लें, जें धैर्य तांणी आपणायिल्लें आनी जें बरेपण जिवन जेजू तांणी जोडुल्लें आसा तें हर एका लोकांक तांची अस्कत काय उणेंपण सांडून अनुभव करूंक उलो दितात. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, पास्काच्या ह्या सातोळ्यांत आमी पयन करता आसतना विशेश रितीन जिवंत जेजू थंय आमची जिणी विलीन करया. बावटान तीर जावया आनी सदांनीत जिवंत जेजू आमच्या हर एका कश्टांक परिहार दिता, सांगात दिता, आदार दिता म्हणलें पातयेवया आनी क्रिस्ता जेजूच्या मोगान बावार्थी जिणी जियोवया. आमेन. मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दाबान पेटो हाडून आयल्या काणिको घे बापा मोगांत्यो भक्तीपणान आमी येता वायन उंडो भेटोवन दिता सर्व आमचे समर्पिता आशीर्वादीत कर म्हूण मागता.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयस विजादबा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कणवळायन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आनी आमी विबाडिना जावच्याक आनी सर्गींचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तूं समकाराक आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन पोन आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्ता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पॉल सल्डन आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्तां सांगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर.
तांकां आनी दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फोव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. हांव कुंवार मोरये देवाचे माये संगती भगयोन जुजे तिसो निश्कलंकपती भगयोन धर्मदूत भगयोन आन जॉन्सन जुजे फ्रनाड मिशन एसविडेचे सर मार्तीर आनी सर्व कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवरशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जेवतनाच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीस मुझे लालेता तुका मुझा मोगाळ देवा नाभिषेव तुझे बगार म्हाका मुझ्या खऱ्या जिवा मुझ्या खऱ्या जिवा. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा पवित्र स्नानांत एका मौलीक देणे तुवें आमकां फावो केलें. तुजींच भुरगीं आमकां करून तुजो माया मोग आमकां साकोंक दिलोय. तर आतां आमचीं काळजां सर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वडुकार हालेलुया हालेलुया. सर्गाचे राणी उल्हास पा हालेलुया हालेलुया. सर्गाचे राणी उल्हास पा